नमस्कार. गोमंतक टीव्हीत स्त्रिगधराचो तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार आणि नमस्कार. अंत्रुज महाल जाका आमी सांस्कृतिक राजधानी अशें म्हणून वळखता, त्या अंत्रुज महालांत खुबशे अशे कलाकार निर्माण जाल्ले आसा. अंत्रुज महालान ह्या कलाकारांक घडयले आनी तांकां नांवां रुपाक हाडले. आमच्या सयत आयज अशीच एक नामनेची संस्था आसा जाणी गोंयांतच न्हय तर गोंया भायर आनी साता समुद्रा पलतडी म्हणटा तशें आपलें नांव कमयल्लें आसा. ती संस्था म्हळ्यार कला चेतना वळवय. कला चेतना वळवयचे आज किंवा अंदू 25 वर्सां पुराय जाल्ली आसा. तर आमी तांचे कडल्यान भासाभास करुया. तांचे अणभव, जे बरे वायट अणभव आसा, तांणी आतां मेरेन केल्लो प्रवास, तांणी केल्ले प्रयोग, तांणी 25 वर्सां ते आतां मेरेन कितें साध्य केलें किंवा तांकां आजून मेरेन कितें साध्य करपाचें आसा हाज्या बद्दल तांचे कडेन आमी भासाभास करुया. 25 वर्सां पुराय जाल्ल्या बद्दल तुमकां एक म्हळ्यार पयल्या फर्स्ट हाचेर तुमकां परबी भेटयता हांव. देव बरें करूं. ही संस्था म्हणजे एक नाटक संस्था किंवा एक खंयची संस्था तयार करप ही खूप कठीण गजाल आसता, ती सोपी गजाल न्हय. सो एक 25 वर्सां आतां तुमी हो प्रवास केल्लो आसा किंवा वाटचाल केल्ली आसा. एज अ ओपनिंग रिमार्क कितें सांगूंक येतलें? कशें आसा, जेन्ना खंयची एक संस्था सुरू करता पळय तेन्ना ती संस्था तगची पडटा. कसलें घर बांदतलो ताची बुन्याद घट जावची पडटा. सो आमची बुन्यादूच घट आशिल्ली, कारण आमकां मार्गदर्शक म्हणून तेन्ना मेळ्ळो तो पुंडलीक नायक, जाणें कोंकणी चळवळ हांगा उबी केली. कोंकणी नाटकाचो जनक म्हणटात ताका तो, आनी हेमा नायक हांच्या मार्गदर्शना खाला आमी घडले. सो आनी म्हाज्या बरोबर विठ्ठल नायक आसा, हेमंत कासार आसा, जे आमी 25 वर्सां पयलीं एक जाल्ले पळय ते आयज मेरेन 25 वर्सांची प्रवासाक म्हाज्या बरोबर सांगतात आसा. एकामेकाचेर विश्वास आसा, एकामेकाच्या कामाचेर विश्वास आसा. ह्या खातीर तेन्ना आमी सुरू केल्लो तो प्रवास आयज मेरेन चल्ला. आनी ती संस्था फक्त तेजीच उरली ना, आमी 7 जाणांनी सुरू केल्ली. आयज आमचो 120 जाणांचो परिवार जाला. आनी हे जे बाकीचे सगळे टीम मेंबर आसा ती तेन्ना एक नाटक करताले, आयज आमी 8 वेगवेगळ्यो टीमी तयार जाल्या. सो हे डेडिकेशन, ही आमची प्रामाणीकपणां आनी रंगदेवते कडेन प्रामाणीकपणान केल्ली सेवा, हाज्या खातीर आमी घडोवपाक पावले. आनी आमकां खबर नाशिल्ली संस्था सुरू केल्ली कितले पर्यंत चलतली म्हणून, पूण आयज आमी 25 वर्सां कंप्लीट केल्या. आनी आमी कामाक आमी सगळे करतात हें, पूण आमकां रंगदेवतेची सेवा करपाक जो रसीक प्रेक्षक आसा पळय तांणी उखलून धरला. म्हणून आयज त्या प्रेक्षकाचो तो देव आमचो, तांकां लागून आयज आमी 25 वर्सां कंप्लीट करपाक पावले. 25 वर्सां पुराय केल्ल्या खातीर तुमकां परत एक फावट परबी. कितें त्या वेळार कितें डिफिकल्टी आशिल्ल्यो तुमकां? 25 वर्सां फाटीं काय सगळे प्रोफेशनलूच नाशिल्ले आसतले, खुबशे अशे यंगस्टर्स किंवा हौशी कलाकार घेवन तुमकां हातून येवचें पडिल्लें आसतलें. सो कितें डिफिकल्टीज फेस केल्यो, कितें बऱ्यो वायट गजाली, तुमचे अणभव अशे? डिफिकल्टी म्हणजे तेन्ना कसो आसा, हांवूय तेन्ना स्कूल ऑफ ड्रामान नाशिल्लें, शिबिरान नाशिल्लीं, आमकां नाटक खबर ना. आमी फक्त नाटक पळयताले आनी आमी नाटक करताले. आमच्या जाणटेल्यांनी जशें पळोवन नाटक करताले तशेंच आमी वयर सरिल्ले. तशेंच आमी जेन्ना टीम आमची एकठांय जाली तेन्ना तशें हौशी नाटकां करपी गांवांत आशिल्ले, तांकांच घेवन आमी नाटकां केल्या. पूण मागीर आमी ताजेर रावले ना. आमकां शिबिरां घेतली, आमकां स्वता शिकपा खातीर. आमी खंय खंय शिबिरां वयता थंय पार्टिसिपेट जावपाक लागले. आनी आमी तंत्र शिकून घेतलें, आमी शास्त्र शिकून घेतलें. आनी आतां तर कितलेशेच म्हणजे वैभवा सारको भुरगो 3-3, 4-4 वर्सां शिकलेलो हें आसा. सो अडचणी कांय नाशिल्ल्यो. नाटकाचे बाबतींत तूं प्रामाणीकपणान जर शिकत, एकलव्याक म्हाका दिसता गुरू नाशिल्लो, तो स्वता शिकलो न्हू, त्या पद्दतीन हे आमचे सगळे एकलव्य. कासार बाब तुमचे कडेन येता. तुमी फावंडर मेंबर कला चेतना वळवयचे. सो कितें मोटीव घेवन, म्हणजे कित्याक दिसलें की अशी एक संस्था तयार करची किंवा ती फुडें व्हरची? 1998 वर्सांतल्यान कला चेतना संस्था सुरू जाली. आनी पुंडलीक बाब हो मूळ, आनी ताच्या मनांत आनी राजदीप नायक हो बाकीच्या संस्थांक खंय तरी काम करतालो. तेज्या उपरांत अशें दिसून आयलें की गांवां जीं नाटकां जातालीं, आमी तेन्ना गांवांत नाटक करताले, 2-2 म्हयने आमी तालीम करप.
आनी एक दीस स्त्रीपात्र कोण करपी येवप आनी नाटक कशें जाय तशें जालें ना जाल्यार लोकां कडल्यान आयकुचें पडटलें की एक दोन म्हयने तुमी तालीम करतात आनी नंतर हेका लागून स्त्रीपात्राक लागून नाटक फेल वता. तो एक उद्देश मनान आयलो आनी अशें जाल्लें की गांवांत अशीं नाटकां जावचीं जीं कोणें संवाद तांकां सांगिनासतना म्हणजे पुस्तक नाजाल्यार कितें जाता प्रॉम्प्टींग आमी जें म्हणटा तें नासतना जर नाटक केलें जाल्यार लोकांक खूब तें भावतलें आनी तो एक विशय मनांत आयलो आनी तेन्नाच्यान नाटकांक म्हणजे कला चेतना आमी अशीं गांवांत नाटकां सुरू करुया असो एक विचार पुंडलीक बाबाच्या मनांत आयलो आनी तो मागीर राजदीपाच्या नांवान वयर काडलो आनी तेन्नाच्यान संस्था सुरू जाली. सुशांत बाब, राजदीपान जशें सांगलें की स्टार्टिंगच्यान तूं तांच्या वांगडा म्हणजे स्क्रिप्टींग म्हण किंवा डायरेक्शन म्हण सगळ्या हातून आसा. सो कला चेतना वळवय वांगडा तुजो अणभव कसो आसा, कितें आसा? खरें म्हणल्यार हांव जशें म्हणटात आमी की झाकून झाकून गांवकार जाता तसो हांव म्हाका दिसता एक्सिडेंटली लेखक जालो आनी हांव स्टार्टिंगच्यान ह्या संस्थे बरोबर ना तर हांव हांची नाटकां पळोवन म्हाका खुबश्यो गजाली कळ्यो की कशें नाटक करप आसता किंवा कशें नाटक करप आसना आनी लोकांक कितें आवडटा. म्हाका दिसता एक प्रेक्षक म्हणून हांव खूब यशस्वी आसा म्हणून मे बी हांव बरें नाटक करूंक पावता आसतलो. कारण काणकोण ते पेडणे मेरेन खंयीय जर ह्या संस्थेची नाटकां आसत किंवा बाकीचीं नाटकां आसत हांव थंय जातीन हजर आसतालो ते पळोवपाक. म्हणजे आनी ते नकळत म्हणजे मुद्दम शिकपाक म्हणून वचनाशिल्लो पूण नकळत कळपाक लागलें की खंयच्या गांवांत वतकच कशे तरेचो रिस्पॉन्स मेळटा आनी त्या उपरांत आवड आशिल्लीच सो पॅरलली नाटक बरोवपाक म्हण बसोवपाक किंवा तातूंत रोल करप चालू जालें. आनी ह्या सगळ्या अणभवा खातीर जे हांवें गांवांत घेतिल्ले ताका लागून मे बी म्हजे कडेन बरें नाटक घडटा आसत सद्या. सो रंगदेवतेची कृपा जो मेरेन घडटा तो मेरेन करता. आतां आमी थेट राजदीप बाबाची घरकान्न सुची कडेन या. सुचीबाय, तुका एक बरो प्रश्न आसा एक्चुली. नाटकांतलो प्रवास तो सगळ्यांक खबरूच आसा एक्चुली. म्हाका तुमचो प्रवास म्हणजे तूं ताची घरकान्न तो प्रवास कसो आशिल्लो, कितें आशिल्लो सांगशीत? तेंय मुळात एक नाटकूच आशिल्लें कारण आमचो मोगूय स्टेजीचेरूच जाल्लो आनी म्हाका दिसता की स्टेज सोडून किंवा दोगूय जाणां एकाच फिल्डाची आशिल्ल्यान नाटक सोडून घरान आनी कांय डिस्कसूच जायना. म्हणजे आमचो प्रेमूय नाटक, आमचे सगळेंच नाटक इवन म्हणजे भुरगे आतां जे जाल्ले आसा तेय बी थ्रू आवट तातूंत. कारण 4थ्या म्हयन्याच्यान ताका आमी स्टेजीचेर घेवन गेल्यात कारण म्हजे कडेन ऑप्शन नाशिल्लें. आमी दोगांय नाटक करतालीं सो ताकाय घेवन वतालीं. सो तेय बी स्टेज जगपाक लागला. सो ताकाय बी तो सेन्स आयला की आपल्यान नाटक चालू आसतना, आयज ते 3.5 वर्साचे आसा पूण नाटक चालू आसतना आपल्यान स्टेजीच्या सायडीन रावप. सो म्हाका दिसता की आमचो प्रवास म्हणजे झगडपूय नाटकान, मोगूय करप नाटकान. इवन म्हाका याद जाता तो सुरवातीक 2 कुळां जें आत्तां हांव एक्चुली तयारी करतालें सगळे महोत्सवाची त्या वेळाचेर जस्ट असो 2 कुळां आमी नाटक स्पर्धेक घातिल्लें आनी तेन्नाच नवो मोग जातालो. आनी राजदीप म्हणटा की तेन्नाच आमकां बरो टायम मेळिल्लो मोग करपा खातीर म्हणजे ऑन स्टेज. सो आमी स्टेजीचेरूच मोग केला आनी तसोच मोग जाला. राजदीप बाब, खुबशे म्हणजे आतां तुमी आतां मेरेन खुबशी अशी दर्जेदार नाटकां दिल्लीं आसा म्हणा कासुलो किंवा अंताघरा भगवंता सारकिल्लीं नाटकां. सो आतां प्रेक्षक अशे खुबशे टिका करता की कोंकणीची जी नाटकां आसा ताजें स्क्रिप्टींग किंवा स्टोरी म्हणशात जाल्यार ताजो दर्जो खूब खालावल्लो आसा. म्हणजे एक कसल्या तरी पद्दतीचे जोक्स करप म्हणजे पातळी नाशिल्ल्या पद्दतीचे जोक्स करप किंवा दर्जो धरून लास्ट फायनली मॅसेजूच मेळना नाटकांतल्यान. जशें सुचिताबाईन म्हटिल्लें की पुंडलीक नायकाचें अशें एक हें आशिल्लें म्हणजे उलयता अशें हें आयलें की एक प्रेक्षक भायर वता आसतना कितें तरी एक आंग घेवन किंवा शिकून वचचें. सो प्रेक्षक अशें खूब टिका करता की आतां नाटकाक, कोंकणी नाटकाक स्पेशली जी आमची राज्यभास आसा की ताका दर्जोच ना, दर्जो खूब खालयल्लो दवरता. सो हाज्या बद्दल म्हणजे 25 वर्साचो प्रवास ते आतां मेरेन कितें फरक जाणवला? पळय आमकां कशें आसा, आमी इतल्या वर्सांनी नाटकां करता न्ही, आमी दर्जेदार नाटकां दिवपाचो यत्न केला पूण केन्ना केन्ना स्क्रिप्टीक लागून कितल्योश्योच स्क्रिप्टी आमी म्हणजे नाटकां आमी बंदूय केल्या. म्हणजे देख घेवपाचें जाल्यार पुंडलीक नायकाचें धनिया देंवचारा स्क्रिप्ट बरी ती पूण लोकांक आवडली ना. तातूंत पोजडेपणां नाशिल्लें कांय नाशिल्लें पूण लोकांक आवडना तें आवडना, आवडटा तें आवडटा न्ही. सो अशे तरेन आमी नाटकां बंदूय केल्या. तातूंत आमी केन्नाच पोजडेपणां म्हणटा पळय ती केन्नाच करपाक पावले ना.
कारण आमकां मुभात नाशिल्ली. कारण पुंडलीक आमी केन्ना तरी बायेचो घो किंवा कितें खोट मारता म्हटल्यार पुंडलीक आमचे कान धरतालो. सो आमकां भंय आसतालो कोणाचो तरी, आनी त्या खातीर आमी ह्या वाटेक केन्नाच गेलेच ना. आतां जेन्ना आमी नवीन नाटकां येता पळय तेन्ना सुशांत धरून आमीच पयलीं ठरयता की बेल्टाच्या कमरा सकयल आमी केन्ना वचप ना आनी तें आमी प्रामाणीकपणान पळय. पुणून आतां पयरची एक गजाल सांगता. म्हाका एक फोन आयलो आनी तें म्हणपा लागलो की आर्ट एंड कल्चरान नाटक स्पॉन्सर केलां आनी ज्या स्टेजीर ती एक चली नासता ती उर्फी कोंकणींतली उर्फी जावेद जावपाक सोदता काय कितें काय म्हणून. आनी हे म्हणजे कसो जाता तो एक प्रेक्षक जालो, पुणून बाकीचे कोण तरी उलयता आसतले न्ही कोंकणी नाटक, कोण तरी नाटक करता पूण आमी कोंकणी नाटक करता. एकटो चूक करताले ती मागीर निमाणें ओवरऑल जनरलायज जाता आनी हे लोक करपाक लागले. हांव इतलेंच म्हणटा की आमी करिना. 25 वर्सां आमी आयज तग धरून कित्याक आसा जाल्यार आमी बुरशेपणां करुना म्हणून, आमी वल्गॅरिटी करुना म्हणून 25 वर्सां. नाजाल्यार आमी 5-6 वर्सांनी खुबश्यो अश्यो संस्था आयल्यो, 2-2 वर्सांनी 3-3 वर्सांनी लोकांनी घरा बसयल्यो. लोक थरयता न्ही एका घरा बसप. पूण हें सुरू जालां म्हणून हें हांव म्हणटा की तुमच्या माध्यमांतल्यान सार्वजनीक गणपतीचे हितूर खुबशे हे स्पॉन्सर करता गव्हर्मेंट, जाल्यार तेणी लायकी पळोवची. नाटक तें नाटकूच करता काय आनी कितें करता हें पळोवन नाटकां दिवची. भले आमचें जायना, आमचें सुद्दां नाटक जर बाबत आसा जाल्यार स्टेजीर वचून तेणें सांगपाक जाय बंद कर म्हणून. कारण हें नाटक काल घडना, 2500 वर्सांची परंपरा आशिल्लें नाटक आनी ताका पावित्र्य आसा, तें पावित्र्य जपपाक जाय. एज अ कलाकार तुम्ही स्क्रिप्ट घेता आसतना कशें घेता? आमी स्क्रिप्ट घेता आसतना लेखक जी स्क्रिप्ट दिता ती बरीच दिता आसता. जेन्ना आमी प्रेक्षकाचे भोकीक जेन्ना पडटा तेन्ना असली पोचडेपणाची वाट जी आसता ती सुरू वयता. आमी जेन्ना नाटक म्हणजे संस्था स्थापन केली, आमचो मूळ हेतू आशिल्लो कोंकणी नाटक गांवांत पावोवचें. मराठी नाटकां चलतालीं त्याच बरोबर कोंकणी नाटकां प्रेक्षकांक दर्जेदार कोंकणी नाटकां पळोवचो हो आमचो हेतू आशिल्लो. पूण काळांतरान संस्थाय खूब जाल्यो, नाटकांची भरमसाट वाड जावपाक लागली, लोकूय कोंकणीच्या नाटका कडेन वळपाक लागले. पूण थोड्यो गजाली अश्योय आसा. पोचडेपणां म्हणजे कितें? पोचडेपणां आपली फॅमिली बसता, कोण तरी प्रेक्षक आसता, तिची भयण आसता, भाव आसता. आमी स्टेजीर रावन लोकांक कितें दिवंक सोदता? जे कितें बरे विचार आसा ते 1% उरना तेंच्या हितून. ते बरे विचार आमी दिवपाचो यत्न करता. फक्त फार्सिकल जावं विनोदी ढंगांतल्यान आमी ते सादर करता. पोचडेपणां जर करता आसत लेखकाची कांय चूक नासता, दिग्दर्शकाचीय चूक नासता. जेन्ना आर्टिस्ट चड प्रेक्षकांचे भोकीक पडटा न्हू तेन्ना आनी आपूण एक कलाकार कोण तरी कलाकार म्हणून वावरता तेन्ना तो असली पोचडेपणां करूंक शकता. आनी असल्या पोचडेपणां हांगा वाव ना. जर तूं असली पोचडेपणां चालूच करीत 100% दुसऱ्या वर्सा त्या आयोजकूय येना आनी प्रेक्षकूय तुजें तें नाटक पळोवपाक येना. जाय ते तुका हांसता, बिभत्सपणां केल्यार लोक हांसता, पूण तितले पुरतेंच तें हांसप तितल्या पुरतेंच. पण मनान कितें घेवन वयता तें जर आमी लक्षांत घेत कलाकार जाल्यार ही पोचडेपणां बरें नाटक दिवपाचें म्हणजे बरो संदेश दिवपाचें आमी यत्न करता आनी करतलेय बी. एज अ कलाकार, एज अ कला चेतनाचो अध्यक्ष म्हणून जर हांव आसत, हेमंत कासार आमच्या वांगडा आमी नाटकां पळोवंक आमची प्रत्येक संस्थेची वयता. जें कितें आमकां खटकता तें आमी तेंच्या नदरेक हाडून दिता, राजदीपाच्या नदरेक हाडून दिता आनी मागीर आमचें ग्रूप डिस्कशन जाता. ग्रूप डिस्कशन जाता आसतना ते मागीर थोडेशे पॉयंट आसता ते विचारान आमी घेतले वता. आनी जरी आसतना तें नाटक फुडें चलपाचें हेजें नांव तेजी हें ना, लोकांक भावचें ना नाटक जाल्यार आमी त्या वेळार चवथ जावन तें नाटक चडशें आमी बंद करता. 1999 हांव नाटकान कमर्शियल म्हणजे नाटकान रोल करपाक हांवें स्टार्ट केल्लो. 2015 सालाच्यान हांव राजदीप अंडर एक प्रोडक्शन चलोवपाक घेतलें आनी तेन्नाच्यान सगळीं नाटकां म्हाजी चडशी सुशांत भाईनूच बसयल्या आनी बरयल्या. एक व्हडली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता, एक कारण एक कला चेतनाचें इतले वर्सांनी नांव आशिल्लें आनी तितूंतली एक व्हडली रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हाका दिल्ली की एक नाटक प्रोडक्शन चलोवपाक जाय आनी ते लेवलाचेर करपाक. देवाचे कृपेन तशीं नाटकां जालीं, लोकांनी पसंदूय केली. पूण हे ग्रुपा बद्दल सांगात एक अशी बरी गजाल दिसता, कारण जेन्ना आमी एक प्रोडक्शन काडटा तेन्ना एकूच टीम आसता थंय. तुका तुजे आवडी निवडी आतां लोक कशें आसता नाटक पळयतकीर मॅक्झिमम लोक म्हणजे 90% म्हाका दिसता लोक तुका बरेंच तोंडार कोण वायट सांगपाक वचना.
बरेच म्हणटाकांनी वयता आनी चुकोन कोणी सांगता बाबा अशें नाका आशिल्लें तशें नाका आशिल्लें म्हण. पूण ह्या ग्रुपान कितें जाता हांगा बाकीचे खूब मेन आतां नांव घेतलां तशें आमचे आबा आसा, बाप्पू आसा, राजदीपबाई सुची म्हण, प्रेमानंद अशें हे सगळे नाटक पळोवपाक येतात स्पेशली. आनी नाटक जाले उपरांत जे डिस्कशन जाता बाबा कितें नाका कितें जाय हो खूब इम्पॉर्टंट गजाल ह्या ग्रुपा बद्दल. आनी मागीर डिसिजन घेता बाबा नाटक फुडें करचें काय ना, बाबा कशें आसा बाबा हो एक सीन असो आसा तो नाका करपाक किंवा तो सीन जाय किंवा आनी कितें तरी जाय हें डिस्कशन ह्या ग्रुपान जाता. आनी तें खूब इम्पॉर्टंट फुडाराक नाटक बरें करपा लागून तें बऱ्याक पडटा. ताजेर खूब चेंजीस करूंक मेळटा, इम्प्रुवमेंट बरो जाता. ती एक खूब बरी गजाल दिसता. फाटल्या तेंपार एक फिल्मूय अशें डायरेक्ट करून तुमी बरयल्लें आसा. सो हाणींग फुडें बरोवपाची इच्छा किंवा कितें मोटीव आसा काय एम आसा काय? बरोवपाची इच्छा आसत पूण प्रोड्यूस करपाची इच्छा बिलकूल आसची ना. कारण खरेंच फिल्म राजदीपान सांगलें तशें एक जर फिल्म काडलें जाल्यार आयज मेरेन हो इतिहासूय आसा की भांगरा शिंगरा सगळे जागे बिगे सगळे विकलेले आसा लोकांनी. आनी आमचेरूय ती पाळी ऑलमोस्ट आयिल्ली पूण देवादयेन म्हणजे ती टाळ्ळी त्या टायमाचेर. पूण फिल्मां बरोवप ओके, पूण फिल्मां प्रोड्यूस करतना करतात जाल्यार विदीन म्हणजे 10 लाखा भितर तुमचे कडेन जमता आसत जाल्यार करा. पूण जर कोटी घालता आसत जाल्यार प्लीज कोणें करचें न्ही. आमी नाटकान जोडलेले फिल्मान गमयलें म्हणून. नाटकान कमयलें आनी फिल्मान गमयलें हो अनुभव आमचो. तुमी सगळ्यात जाणटे तरणाटे एक्टर अशें तांणी सांगलें. खंयची नाटकां अशी याद जाता म्हणजे की तुमी जी केल्ली आनी प्लस तातल्या तातून खंय तारांबळ केन्ना उडिल्ली काय नाटक करता आसतना? तारांबळ अजूनही उडत आसा पूण याद जाता ती पुंडलीक बाबाची नाटकां जशी दोन कुळां कासुलो, मागीर अजरामरामची जालां तें मिक्सिंग. नाटकां सगळीं आतां सुशांताल्या होम मिनिस्टर चलता. आमी कला चेतना जेन्ना नाटक घेवन वयता तेन्ना आमी कला चेतना एक सामाजीक बांदिलकी घेवन वयतात. म्हणजेच जे प्रेक्षकाक खंयचेच गैर वयचे ना अशी. आनी तातूंतले तातूंत आमी स्क्रिप्टूय निवड करतात. होम मिनिस्टर ह्यान पयलीं 109 शोज केल्ले. अशी एक स्क्रिप्ट आसा तेजी सुशांताची की ती एवरग्रीन आसा. आतां आमी सुद्दां 7-8 शोज केले म्हळ्यार प्रॉब्लेम ना. कारण लिखाणानूच असो दम आसा की तें नाटक आनी 15 वर्सान सुद्दां काडल्यार चलतलें. सामाजीक बांदिलकी आमी अशी म्हणटा की आमी फक्त नाटकांच केली ना. जर समाजान खंय प्रश्न कितें आसा जाल्यार तो सुद्दां आमी उचलून धरलेलो आसा एज अ टीम म्हणून, कला चेतना म्हणून. जशें आमी काणकोण ढगफुटी जावं आनीक खंय अशें आसा VPK चॅरिटी शोज आनी अशें करीत आसा. ही आमचें कर्तव्य म्हणटा आमी की समाजान आमकां मान सन्मान दिला, पयसो दिला, सगळें दिला जाल्यार आमची जबाबदारी आसा की समाजा खातीर बरें कितें तरी दिवप आमचें. देव बरें. विरेश बाब, एक्चुली तांकां जर सगळ्यान जाणटे तरणाटे कलाकार म्हणसर तुमकां तरणाट्यांतले तरणाटे कलाकार म्हणचें पडटलें. नाटक करपा फाटले म्हणजे तुमी प्रोफेशनली स्कूल ऑफ ड्रामा किंवा तातूंतल्यान आयिल्ले आसा बॅकग्रावंड तुमचो? ना, म्हाका आवड आशिल्ली. हांव स्कुलान पयलीं करतालो अशें गॅदरिंगेक. तेन्नाच्यान आवड म्हाका अशी. आनी हांवें चिंतलेलें केन्ना अशें नाटकान हें करपाचें. पूण करतलो जाल्यार राजदीपबाईचे हितून कला चेतनानूच. कित्याक कला चेतना एक ब्रँड तो आमचो. आनी ल्हान आसतनाच्यान म्हाका आवड आशिल्ली नाटकाची. सो हौशी कलाकार म्हणूं येता. सो एक कला चेतना एक ब्रँड आसा, आपल्याक तातूंत काम करूंकूच जाय ह्या उद्देशान नाटकान काम करता. एक्चुली हांव आमच्या मामाल ते नाटकां जातालीं कला चेतनाची आनी हांव एक प्रेक्षक म्हणून पळयतालो तें. आनी तेन्ना हांवें चिंतलेलें करतलो जाल्यार राजदीपबाईचे हितूनच करतलो म्हणून. तेन्नाच्यान हांव हें करता. तुमच्या एक्सप्रेशना वयल्यान आमकां कळून येता. तुमचो म्हणजे 25 वर्साची आतां कला चेतनाची वाटचाल जाल्ली आसा. तुमी कशा तरेन पळयता नाटक हें एक कमर्शियल म्हणून पळयता काय हौशी म्हणून पळयता? कमर्शियल म्हणल्यार म्हाका ह्या कला चेतनान येवन 15 वर्सां जालीं, 15 ते 16 वर्सां जालीं. म्हणल्यार आमचे बाबा आमचे पयलीं नाटकान काम करी. नाटकां घरा कडेन स्वता म्हणजे गांवां स्वता पयशे मोडून नाटकां बी ते हाडटालो. आमचे वाड्या वयले सगळे भुरग्यां तयार करतालो आनी स्वता नाटकां करतालो. ती म्हाका आवड आशिल्ली. म्हणजे तेजे पळोवन हांव फुडें सरलो आनी आजून पर्यंत ती हांव चालूच दवरल्या. तूं स्कूल ऑफ आर्ट हातूंतल्यान आयिल्लो आसा, करेक्ट? हय. सो तुजें कितें तरी कमर्शियल अशें आसतलेंच न्ही, बिकॉज तुजो प्रोफेशनल बॅकग्रावंड तसो आसा.
ह्यान फुडें म्हणजे फिल्म्स काडपाक चड तुजो स्टँड आसतलो काय नाटकाच्या वटेन चड हें आसतलो? म्हाका दिसता फिल्मा परस नाटक खूब चॅलेंजींग आसता, कारण तें स्पॉन्टेनियस आसता आनी भितर कट आसना जशें फिल्मांनी आसता. हांव प्रिफर करतलो की म्हाका नाटक हें म्हाजे कडेन कायम उरतलें. आनी म्हाका चड 2 वर्सां जाल्या कला चिंतनान, म्हणजे फाटल्या वर्सां येयला हांव. म्हाका हांव एक म्हणजे नाट्य अभिनयाचो विद्यार्थी. सो म्हाका इतलेंच एक्सपिरियन्स करपाक येवपाक जाय आसलो की केन्ना केन्ना आमकां एक्सपेरिमेंटल थिएटर कशें करप हें शिकयता, पूण कमर्शियल नाटक कशें करप हें गांवान वचूनच कळटा. तेन्ना कांय गजाली सायडीक कुशीक दवरून, म्हणजे जी तत्वां आसा ती कुशीक दवरून नाटक करचें पडटा कमर्शियल. सो तो एक्सपिरियन्स घेवपा खातीर हांव ग्रूप जॉयन केला. अनंत, तुवें खंयची आतां मेरेन नाटकां केल्ली आसा आनी ती फक्त कोंकणीच केल्ली आसा काय तुवें बाकीची हेरूय नाटकां केल्या हेर लँग्वेजींनी? आनी जर सपोज कोंकणीच केल्ली आसा जाल्यार ताचें कारण कितें? म्हणजे हांव फक्त पयलीं ल्हानपणांतल्यान म्हणटा तसो फक्त गांवांत नाटक करतालो, आनी एका वेळार अशेंच बाईचें नाटक आमच्या काल्याच्या हेका मिक्सिंग फिक्सिंग आयिल्लें घेवन तें. सो अफाट गर्दी सामकी. आनी तेन्नाच चिंतलेलें की नाटकान कितें तरी आसा, म्हणजे कितें तरी मजा आसा आनी लोकांकूय उमेद दिवपाक मेळटा. तेन्नाच चिंतलेलें की नाटकान काम करप. पूण चिंतूंक नासलें की कला चिंतनान हांव हेंच्याच वांगडा पावतलो म्हणून. जाल्यार खूब वर्सांनी म्हाका दिसता 2008 बाईन शिबीर घेतलेलो. तेन्ना हांव शिबिराक जॉयन जालो आनी रोखडोच दुसऱ्या वर्सा कला चिंतनान जॉयन जालो. 2008 हांव अजून मेरेन कला चिंतनान आसा. सो लास्ट इयर म्हजें नाटक आसलें बॉम्बे टू गोवा, आनी ह्या वर्सा म्हाजो स्वताचो ग्रूप बाईच्या अंडर, कला चिंतना अंडर, आनी ह्या वर्सा आर्त्याक परतें नाटक आसा. सो जवळ जवळ 14-15 वर्सां जालीं कला चिंतनान, आनी कोंकणीत नाटक करता, हेर खंयच्या लँग्वेजींत नाटक करूंक ना. सो ताच्या फाटल्यान कितें कारण आसा कोंकणीच नाटक करपा फाटल्यान? कारण अशें कांय ना, पूण कोंकणी लँग्वेज आमची, तेकाच लागून. आमची राजभास. म्हणजे कला चेतनाक जाली 25 वर्सां. म्हणजे 25 वर्सां जेन्ना कला चेतना 25 वर्सां पयलीं जेन्ना काम करताली त्या वेळाचेर म्हणजे सगळे कडेन कला चेतनाची नाटकां जायनाशिल्लीं, पूण कांय कडेन प्रोफेशनल लेडी आर्टिस्ट हाडटाले आनी गांवचेच लोक नाटक बसयताले. त्या वेळाचेर तिका पयशे दिवन हाडले म्हणून तिका वायट ट्रिटमेंट दिवप हो प्रकार चालू आसतालो आनी तिका नटी नटी म्हणून हिणसप. पूण जेन्ना आमी एंट्री घेतली, म्हाका दिसता हांव कला चेतनान चवथे लेडी आर्टिस्ट आयिल्ले. म्हणजे त्यान पयलीं 2-3 जाणां जालीं आनी मागीर चवथे हांव आशिल्लें. मागीर हांव सातत्यान खूब वर्सां उरलें. पूण जेन्ना हांव गांवांत सुरवातीक वतालें त्या वेळाचेर नटी म्हणून विचित्र तरेन पळोवप, किंवा तूं नटी गो, किंवा नाटक चालू आसतना कमेंट करप, म्हणजे वेगवेगळे बुरशे कमेंट येवप आशिल्ले. पूण हांवें ठरयलें की म्हाका जर ह्या फिल्डान जर रावपाक जाय जाल्यार म्हाका सडेतोड जावचें पडटलें. सो हांवें खुबशे कडेन नाटक थारयलां, खुबशे कडेन हो प्रश्न केला की बाबा तूं नटी जेन्ना म्हाका म्हणटा, नटी हो शब्द वायट न्ही, पूण तूं जर एक चलो जेंट्स जर कोणी जर काम करता आसत जाल्यार ताका तूं नट किंवा नटो म्हणून जर चाळयना आसत जाल्यार म्हाका नटी म्हणूं नाका. नटी हो शब्द वायट न्ही, पूण तुज्या फॅमिलीक जर म्हणलें जाल्यार तुमकां जर वायट दिसता आसत जाल्यार म्हाकाय दिसता हेजो. पूण हाचो परिणाम हो जालो, म्हाका सुबेज कोणें म्हणूं ना, पूण जेन्ना दुसऱ्या वर्साक वतालें तेन्ना मातसो मान मेळपाक लागलो. ते मनीस ते शब्द उलोवप टाळपाक लागले. तिसऱ्या वर्सा आनी मान, चवथ्या वर्सा आनी मान, अशें करून एक वेगळो रिस्पेक्ट मेळपाक लागलो. आनी हो रिस्पेक्ट सातत्यान तसोच उरलो. सुरवातीक आमकां एक लेडीज मेळपाक त्रास जाताली, पूण आयज म्हाका दिसता आमचे कडेन सादारण 20-22 लेडीज आसात, काम करतात, आनी कितलींशीं जाणां आमकां अप्रोच जाता. म्हणजे बरी शिकलेलीं भुरगीं येतात आनी ती येवपा फाटले म्हणजे तांकां आपूण भितरल्यान करियर करतलो म्हणून येता, आनी ही खरें खूब पॉझिटीव गजाल. पूण आमी गांवांत वता थंय अजुनूय आमकां एक प्रॉब्लेम जाता, तो म्हणजे आमी जेन्ना चर्ची कडेन बी शो करतात पळय न्ही, त्या वेळाचेर टॉयलेटींची वेवस्था आसता सगळे कडेन. पूण आमी जेन्ना गांवांनी उत्सवाक जेन्ना वतात पळय न्ही, तेन्ना थंय एक स्टेज घातिल्ली आसता, एक माटव घातिल्लो आसता, आनी जेंट्स म्हणून आपलें एडजस्टमेंट खंयी करपाक शकता, पूण एज अ लेडी आर्टिस्ट म्हणून आमकां टॉयलेटीक वतना सगळ्यांत व्हडलो प्रॉब्लेम जाता. म्हणजे हांव तर तुमच्या माध्यमांतल्यान हें म्हणन की बाबा तुमी खंयी मंटप बांदता किंवा कितें स्ट्रक्चर उबारतात तेन्ना टॉयलेटीची वेवस्था पयलीं करा, आनी खास करून लेडी आर्टिस्टांची. कारण आतां प्रत्येक कडेन नाटकां ही जातलीच आनी त्या वेळाचेर लेडी आर्टिस्ट हे आसतलेच, पूण जेन्ना लेडी आर्टिस्ट आसतले तेन्ना तिका वॉशरुमान वचचेंच पडटलें. सो ही वेवस्था जावपाक जाय अशें म्हाका दिसता.
अनुभव? भरपूर कारण फाटल्या कितल्याशाच वर्सांसून केन्ना केन्ना कशें जातालें की कोण बरो ना जातालो, कोण एक्सपायर्ड जातालो. पूण खूब फावटी कशें जाता कोणें एक्सपायर्ड जालो जाल्यार त्या दिसा तें नाटक एक तर तो शो जायना किंवा तो वचना तो आर्टिस्ट. पूण आमच्या कला चेतनाच्या संस्थेचे आर्टिस्ट इतले हें आसा की शो मस्ट गो ऑन हाजेर. कारण हो अनुभव आमी घेतला. एकनाथ नायक म्हणटा तो एक्सपायर्ड जालो. तो आमच्या नाटकान तेन्ना रोल करतालो आनी तेन्ना ताचो बापूय एक्सपायर्ड जाल्लो. बापूय एक्सपायर्ड जालो आनी दुसरे दिसा शो आशिल्लो काय त्याच दिसा म्हाका खबर ना. पूण ताणें सांगलें नाटक कॅन्सल करूं नाका आनी टिकेटेड शो आशिल्लो. ताणें अग्नी दिला म्हाका दिसता त्याच दिसा काय दुसऱ्या दिसा कितें तेणें वचून शो केला. आनी हें तेजें डेडिकेशन आशिल्लें. दुसरो प्रेमानंद गौरवाची आई एक्सपायर्ड जाल्ली. सो अग्नी दिला आनी ताणें शो केला. कारण निमाणें लोकांक कितें म्हणून सांगतलो. तसोच पयर आमचो काणी नव्या युगाची ह्या नाटकान मोहनदास म्हणून आसा. मोहनदासाचो 2 अनुभव आसा. एकदां आमच्या फोण्या बस स्टँडार शो आशिल्लो आनी ताचो भाव एक्सपायर्ड जालो. पूण तेणें अग्नी दिवन थंयून शो केलो आनी पयर भावाची बॉडी मॉर्गान दवरला आनी स्विच ऑफ केला आनी येवन शो केला. पूण हें डेडिकेशन आसा. कारण निमाणें नाटकाक लोकांक कांय सांगपाक शकना म्हजो कोण एक्सपायर. म्हणून हें प्रत्येक आर्टिस्टाचें आसता आनी ह्यो गजाली आमच्या आर्टिस्टांनी केल्या आनी ही रंगदेवतेची कृपा आनी ताचें बरें जालां. ताचें वायट जावना, ताचें बरें जालां. सो कलाकार डेडिकेटेडली काम करता. सामकें आनी कलाकाराक ते कळपाक जाय. इवन म्हाजो अनुभव सांगता. म्हजो बापूय हालींच एक्सपायर्ड जाला. पूण एक काळ अशें आशिल्लो म्हाज्या बापायक कितें तरी काळजान जावपाक लागलें. म्हाका शो आशिल्लो रातचो. हांवें ठरयलें समजा कितेंय सुद्दां जाल्यार म्हाका शोक वचपाक जाय जाल्यार हांव म्हजी तयारी केली आनी बापायनूय सांगलेलें नाटक दवरप ना म्हणून. हें जेन्ना बापूय सांगता किंवा तूं ठरयता त्या वेळार ती नाट्य रंगदेवतेची ताकद आसता ती आमकां दिल्ली. ह्या फुडली म्हणजे वाटचाल कशी आसची हाच्या बद्दल कितें एम ऑर इंटेंशन अशें ठरयल्लें आसा, चितिल्लें आसा? अशें इंटेंशन कांय ना. पूण हो परिवार वाडत वचो आनी आमकां बरी बरी स्टँडर्ड नाटकां लोकांक दिवपाक मेळची. तातूंतल्यान म्हणजे जर आमचे आनी नवे जर लेखक घडटा आसत, नवे दिग्दर्शक घडटा आसत जाल्यार ताजी सगळ्यांत चड आमकां उमेद जातली. पूण बरी नाटकां दिवपाची आनी हो परिवार वाडत वचचो ही आमची मेन एम आसा. आनी एक वता आमी जशी प्रेमानंद म्हटलां पळय आमची सामाजीक बांदिलकी आसा. आमी हँडिकॅप्टा खातीर आमी हें केलां तुज्या शिबिरां केल्या. मागीर ढगफुटी जाल्ली तेन्ना हेल्प केला. एका गांवांक हेल्प केल्लो. आमी VPK जेन्ना जळी पळय तेन्ना आमी हाजो फंडार्थ आमी शो केल्लो. तांकां फंड उबो करून दिलो. मातृछायेन वचून जाणट्या खातीर आमी हें केलां. तशेंच आमी ह्या वर्सा आमी चिंतलां आनी हांवूय अपील करपाचो आसा तुमच्या माध्यमांतल्यान की आमचे जे आर्टिस्ट आसा जे आतां थोड्यांची वय म्हणजे म्हाजेच आतां जवळ 50क तेगला आनी हांव कितलीं वर्सां काम करतलो. अशें आमचे कितलेच आर्टिस्ट जाता जे गव्हर्मेंट जॉबाक ना किंवा खंय जॉबाक ना ताका पेन्शन बी कांय येवचें ना. पुणून आमच्या कला चेतनाच्या वतीन आमी एक असो फंड करपाक सोदता जो फंड ज्या फंडांतल्यान तो आर्टिस्ट आसतलो जाका गरज पडटली पळय ताका एक पेन्शन वचचें. एक तर 2000 आसूं 3000 आसूं किंवा 5000 जसो फंड जातलो तसो. आनी हें उलोवप आमचे कडेन जालां कितलेशे डोनर तयार आसा आनी ह्या खातीर हांव अपीलूय करतलो की आमचेर मोग करपी आसा न्ही आमच्या जाणटेपणाचेरूय मोग करा म्हणून. कारण आमी फाल्यां सकाळीं आमचें जें आसा हें काम आसा तें लोकांक हांसोवपा खातीर करता. आमचें तर कलाकारांचें लायफ निमणें पर्यंत हांसतें उरपाक जाय जाल्यार तुमचें कितें तरी योगदान आसचें जें आमी महोत्सवांतल्यान कितें मेळटा तें किंवा खंयच्यान तरी फंड रेज करून आमी एक फंड उबो करतले आनी आमच्या कलाकाराकूच जाणटेपणान एक पेन्शन असो कितें तरी आमी सुरवात करपाक सोदता. तर हे आशिल्ले हॅलो वासंती फेम आणि कला चेतना वळवय ह्या कोंकणी नाटक संस्थेचे संस्थापक राजदीप नायक. तांची घरकान्न सुचिता नार्वेकर ज्यो लेखिकाय आसा आनी तांचे सयत आशिल्ले तांच्या वांगडा प्रवास करपी हे मुखेल अशे वांगडी कलाकार. तुमी पळयत रावात गोमंतक TV.